सगळ्या पयले सद्या सगळे भुरग्यांक देव बरें करूं म्हटल्यार तुमी सकाळीं उठोन हिंगा जमा जाल्ले आनी आमची बोटी आम सगळे बोटीकारांक आनी गोवा डायव्हिंग आनी सरपंच आमचो अरुण बाब हा, पंच आमचो, तेंका हांव काळजां सावन देव आनी आमची मॅडम हा, सरपंच, सॉरी, पंच आमचो कायतानो, मॅडम लोरेना, पंच आमचो एंटनी पेटला. हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हो इनिशिएटीव घेयला न्हू, तो एकदम बरो इनिशिएटीव घेयला न्हू. आनी तुमकां अजून आमचे क्लीन केला आयलंड, पूण अजून इल्लें क्लीन करपाचें उरलां, तें आमी तुमकां नेक्स्ट एका आमी कोडयतले. तुमकां कोणा उशी आसा जाल्यार मागीर येवचे आमचे बरोबर. पयले सद्या हो जो कचरो हाडला तो आमी आमचो न्हू, हो आमचो सगळ्याचो कचरो. हो हो एक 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 सांगपाक सोदता, एक कचरो आमी काडला तो तुमी दुसरी पाटी खंय पिकनीक वयता, हो कचरो आमी सोडून येवचो न्हू, आपणाचो कचरो तुमी घेवन घरा येयचो, इतलें म्हणटा. Thank you. आयज 21 मार्च आणि ह्या दिसा फ्रॉम गोवा डायव्हिंग एक मेसेज गेल्ली. फाटल्या कितले दिसा सारा आणि तेच्या टिमीन एक मेसेज दिल्ली. रेजी आसलो, एलियास, तेंचो मेंबर मार्टीन, हेच्यानी एक मेसेज दिल्ली की ग्रँड आयलंड आणि बेट आयलंड हांगासर वचून क्लिनींग करपाचें. आमी नॉर्मल क्लिनींग एक्टिविटीज करता तेन्ना बिचार करता, थंय सरावंडिंगा करता, पूण आमचे आयलंड जे बेसिकली आमचे बोगमाळोकार आणि तशेंच बायनाकार ह्या आयलंडाचेर डिपेंडंट आहा. इकॉनॉमी आमची डिपेंड जाता, कित्याक हांगा वॉटर स्पोर्ट्स जाता, फिशींग जाता, मागीर आयलंड ट्रिप्स जाता. सो त्या कारणा निमित्तान खूब ट्युरिस्ट बोगमाळोच्यान, बायनाच्यान त्या आयलंडार वयता. पूण वयता आसतना थंय पिकनिक्स जाता, तेज्यो पार्टीज जाता, तेच्या उपरांत येता आसतना जे आपले गार्बेज जे आसता, बाटल्यो जावं, सोऱ्याच्यो बाटल्यो जावं, प्लास्टीक बॉटल जावं, can जावं, हे परत घेवन येना दिसना. पूण तेन्ना आमच्या भुरग्यांनी हांगाच्यान आनी स्पेशली गोवा डायव्हिंगान एक उलो मारलो सगळ्यांक गोंयभर इंस्टाग्रामा थ्रू, सोशल मिडिया थ्रू की हांगासर क्लिनींग एक्टिविटीज जातली. आनी साबार गोंयचे सगळे जण, अराउंड 80 मायल्स सगळे जण आमचे लोकल जावं गोंयचे सगळे जण हांगासर येयले. आणि आमी सकाळच्यान 9 वरांचेर आमी हांगाच्यान आयलंडार गेल्ले आणि आयलंडार वचून आता इतलो सुमार हे तुमकां फाटल्यान दिसता, इतलो सगळो कचरो आमी एकठांय करून हाडलेलो आसा. हांव सगळ्यां कडेन ह्या तुमच्या मिडियांतल्यान एक रिक्वेस्ट करता की हेच्या मुखार तुमी वचचे आयलंडार. आयलंडार वचपाक कोणाक अशें मनाई अशी ना, पूण वचचे आनी वयता आसतना एन्जॉय करचो आणि येता आसतना सैम नेचर आमचो एन्जॉय करतो, पूण येता आसतना तो डिस्ट्रॉय करप न्हू. तुमचो कचरो तुमी तो व्हरता तो तुमी परत घेवन येवचे. आणि इतलेच म्हणटा आसतना साबार गोंयचे लोक हांगासर येयले, स्पेशली गोवा डायव्हिंगाचे सारा, इलियास, आमचो रेजी बाब, जागूड अंकल, तसो जॉफ्रीन, मार्टीन, आमचे पंचायत, विलेज पंचायत चिकोलना बोगमालो डेप्युटी सरपंच हांगासर हा लोरेन आसा. त्याच्या उपरांत आमचो पंच मेंबर कायतान पेटला, अरुण नायक आसा आणि सगळे जण हांगासर येयले. त्याच्या खातीर तुमच्या मना काळजांतल्यान सगळ्यांचे thank you म्हणटा. आणि कचरो आमी सुमार 90% आमी एकठांय करून हाडलेलो आसा, तरी एक 10% उरले, कित्याक आमी गार्बेज बॅग्स तितले व्हरनासले. अराउंड 200 बॅग्स आमी एकठांय करून हाडलेले आसा येता आसतना. सो आमी नेक्स्ट टायम परत ही ड्रायव्ह अनाउन्स करतले. असोच सपोर्ट, असोच मोग गोंयभरच्यान लोकांनी दिवचो आणि तितलोच तुमी येता आसतना एकूच परत रिक्वेस्ट करता, आमचो आयलंड, आमचो नेचर तुमी मातसो सांबाळचो. तुमी येवचे हांगासर, एन्जॉय करचे आणि मातसो वयता आसतना आपलो कचरो परत घेवन वयचे. Thank you. हांवें धाकटे मुगे वॉट्सॅपाचेर एक आयलोलें इल्लीशी. मागीर गोवा डायव्हिंगान तेणे आपणें हें करून आमी सगळीं बारो भोंवताय, कळ्ळें? आनी गोवा डायव्हिंगाक घालून, इन्स्टाचेर घालून आतां तुमी सगळे येयले म्हूण, आमकां हेल्प केल म्हूण आमी तुका देव बरें करूं, काळजांतान देव बरें करूं म्हणटाय. आतां इतली जाण येयले, आम चिंतू ना इतली जाण येतली म्हूण हिंगा क्लीन करपाक, पूण जावं, देवाचो उपकार, तुमी सगळे येयले, सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. Right, guys, this is us. This is us just come from a Grand Island with this all big pile of the trash. There's still more left, but we actually run out of our tools. Thank you to each and everyone. Thank you to Bogmalo people. Thank you to everyone who came here. Thank you to Goa Diving who actually brought us all together. And to everyone, each everyone who joined this cleanup. It's amazing that we can be a one community. We can help Goa to be cleaner. We can spread the word, not to trash around. And I don't know if I missed anybody. Thank you so much from the bottom of my heart. It means a lot that we can be a one community and get things done.